मॉर्निंग. श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळीं? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. जाल्ली आसा सकाळची 10 आनी अद्वीक अजून उठूना. म्हणजे तो सकाळी 8 सवा 8 कितें उठलेलो आनी मागीर रोखडो न्हिदलो एक 15 मिनटान. सो ताका लागून अजून उठूना. आतां उठटलो. तेजो ब्रेकफास्ट बी हांवें रेडी करून दवरलेलो आसा आनी म्हाजो बी ब्रेकफास्ट घेवन जालो. आयज काय अशें करूना ब्रेकफास्टाक, कित्याक मातशें जाम आसा. थंडी जाल्या, तुमकां पयर सांगलेलें न्ही थंडी जाल्या म्हणून. सो क्लायमेट चेंज जाला म्हणून थंडी जाली आसतली. वत पावस पडटा न्ही आनी आतां एक वत पावस स्टार्ट जालो की आतां ते ताप बी चालू जाता न्ही. सो मातशी तकली बिकली जड आसा. काल बी हांवें तुमकां कांय रेसिपी दाखोवना. आयज पळोवया कितें रांदपाचें तें. आनी अशें कांय ना स्पेशल. सो आतां पळयता तो केन्ना उठटा तो आनी बाकीचें कितें काम आसल्यार करून घेता. आतां तो उठलो जाल्यार बेगीन न्हिदपाना. सो म्हाका मागीर कांय करपाक दिवपाना. सो कितें जेवणाचें कितें कुकर बी लावपाचो आसल्यार लावन घेता आनी मागीर मेळटा तुमकां. बाय. चला आयज करया दुदी फ्राय. पळया दुदी तो आतां आमकां वयलो गर आसा तो काडून घेवपाक जाय, क्लीन करपाक जाय. बियो बी आसा त्यो सो क्लीन करून घेवया. आनी पळया आतां क्लीन करून हांवें कापां मारून घेतलेली आसा. सारकी निरपणसाची जशी आमी कापां करता तशीच करप. चड दाटूय करप ना, पातळूय करप ना. हे पळया पळोवंक शकता. आनी आतां आमी मसालो लावन घेवया. हांवें मसालो ऑलरेडी रेडी करून दवरता. लास्ट एका व्हिडियोन तुमकां सांगलेलो हांवें. सो आमी मसालो लावन घेतलेलो आसा. आतां फ्राय करपाक घालया. आनी पळय आतां फ्राय करपाक घातलेली आसा आनी ऑलमोस्ट फ्राय जाल्ली आसा. आनी ही कापां आसा दुदयाची ती रोखडी जाता. सो तुमकां खबर ना जाल्यार तुमी करात. खुबूच बरी लागता, टेस्टीक लागता. सारको निरपणस खाल्लेल्या भशेन लागता. निरपणसाची कापां लागता तशी. सो तुमकां खबर ना जाल्यार प्लीज करात, खायात आनी म्हाका सांगात कशी जाता ती. आनी हांवें कालोवपाक केला. हे पळया वरण आनी तर कितें अशें फ्राय मेळत, कापां बटाट कापां म्हणा, निरपणस अशें कितें फ्राय मेळत जाल्यार खूब जेवण बरें वता. सो चला आतां हांव जेवणाची तयारी करता. आतां सांजची 6:30 आनी आमी सद्या बेश्टी सकयल एक वॉकिंग करया म्हटलें. पावस ना न्ही, सद्या या म्हटलें. आनी पळया आतां आमी वॉकिंग करता. पळया अद्विकाचो बाबा आनी अद्वीक. आत दाखय रे. हाय कर. क्लायमेट सद्या बरें आसा, पळोवंक शकता तुमी. बरें आसा म्हणून म्हटलें या. आनी चलता न्ही म्हाका एक हांगा झाड दिसलें. पळया पळया पळोवंक शकता तुमी. पळया तुमी हेका कितें म्हणटा तें म्हाका मातशें कमेंट करून सांगात. आमी अशी पयलीं ल्हान आसतना आमी हें खातालीं. जरा मातशी जून जाली की आमी हें खातालीं. पळया आनी हेची पानां बी खूब यूज जाता खंय अशें म्हणटा. आयुर्वेदीक मेडिसीन कितें म्हणटा रे तेका? कितें म्हणटा? चिवरा. हय चिवरा. हांवूच विसरलें कितें म्हणटा तें. आमी खातालीं पयलीं. बरें आंबट कशें लागता तें. आनी पानां सुद्दां तेजी खूब युजफूल आसा. मेडिसीन, आयुर्वेदीक मेडिसीन. आनी हांव मातशें थंडीन जाम आसा. मातशें न्ही खुबूच जाम आसा. तरी हांव आयलें सकयल. वाज येता न्ही भितूर रावन या म्हटलें. पावस ना अशें वॉकिंग करया म्हटलें. आतां पावस येवपाचो आसा दिसता. वारो येवपा लागला. हे सायडीन पळयलें जाल्यार तितलें क्लायमेट दिसना पावसाचें. पळया हाय बरें आसा. आमकां हांगा सकयल बरें वॉकिंग करपाक मेळटा. पयर मम्मी आयिल्ली तेन्ना चिंतलेलें हांवें बरी सकयल वॉकिंगाक वतली म्हणून. पयल्या त्या दिसा व्हडलो पावस, खूब पावस. केन्ना तें सॅटर्डे संडे 2 दीस खूब पावस.
चला हांव आतां वॉकिंग करता मागीर मेळटा तुमकां बाय. आयचो व्हिडिओ हांव एंड करपा आयिल्लें आसा. आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी नवीन कोण आसल्यार सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. अशेंच हांव तुमकां व्हिडिओ घेवन मेळटलें आनी म्हाज्या पयरच्या व्हिडिओक कोणी लायक केला, शेअर केला, सबस्क्रायब केला तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. अशेंच हांव तुमकां व्हिडिओ घेवन मेळटलें. टील देन बाय बाय, टाटा, गूड नायट.